ते कोण भितर ग्रील कापून भितर सरले आनी ती म्हणटात त्या प्रमाणे हाका ताजे कडेन दोग जाण, ताजे कडेन दोग जाण करून स जाणां आशिल्ले विथ नायफ्स आशिल्ले तांचे कडेन आनी मोठ्यो लोखणाच्यो दाणे आशिल्ले. सो ते घेवन तांणी तांकां धमकायलें आनी पयलीं जाणटेलेक पयलीं बांदली सकयल, ती न्हिदतात, हात पांय सगळ्यांचे बांदले. चली धाकटें 14 वर्सांचें एका आपल्या रुमान न्हिदता, ही दोगांय एका रुमान न्हिदता. सगळ्यांक भितर, दारां तांची उगडीं आसता रुमाची, रातची कोण बंद करना. सो ते भितर सरून तांकां वेवस्थीत 3 वरांचेर तांणी हात पांय बांदून घे धाडले घाले आनी सगळे पयशां खातीर आनी भांगरा खातीर सगळे आरमारी फोडल्यो आनी ते कित्याक तांचे कडेन आशिल्ले तितले ते घेवन गेले आनी आनी पयशे जाय, आनी पयशे जाय. शेवटी ती जाणटेले कडेन जे पयशे आशिल्ले ते मेळिल्ल्यान तांकां मेळ्ळे थोडे तरी पयशे. Cash must be some 8 to 10 lakhs तिजे कडेन आशिल्ले, ते मेळ्ळे म्हणून ते गेले. भांगर व्हेलेंच. पूण पूण तांचे चडशे लॉकरान दवरतात. सो जें घरान आशिल्लें वापरताले, तिज्या हाताचीं कांकणां, गळ्यांतलें कितें जाणटेलें, तशें धाकटे हाजें दोतोरीचें तिजें थोडें भांगर सदां वापरपाचें तें हे व्हेलें. चारूय जाणांचे मोबायल व्हेले, स्मार्टफोन, आनी ते खंय तरी उडयल्यात तांणी, कित्याक ते पुलीस सांगता ते 100 मिटराच्या आसपास ताजो ट्रॅक मेळटा, पूण ते खंय सोदतली? इंजर्ड जाल्यात? आनी गाडी व्हेली. इंजर्ड जाल्यात? आनी उलयता कितें सांगत, अरे ना आमचे कडेन कॅश हांगा आनी चड ना म्हूण सांगता म्हणल्यार तांकां बडयलें. बडयलें म्हणजे मुठी आनी थापटांनी, सुरी बी मारूं ना, तितले सेव्ड. मॅम, तल्ले सुरयो बी कितें हाडिल्ल्यो? सुरयो आशिल्ल्योच, सुरयो सगळ्याच्या हातान व्हडल्यो सुरयो, व्हडल्यो सुरयो आशिल्ल्यो. Ma'am, what language the आनी burglars they were all talking in Hindi. Hindi. Hindi उलयताले? हिंदी, आनी that was she, as per my daughter, it was a North Indian Hindi type. Ma'am, बांदून कितून कितल्यांक घातले? येयलेले मॅडम हे घरान? 3 ते 5, 2 वरां आशिल्ले ते भितर. आनी भितर येवन मागीर कितें सुरवात कितें केली तेंच्यांनी? भितर येवन Entry करून. सुरवात सुरवातेकूच पयलीं एकटो ग्रील कापून भितर सरलो न्ही आनी मागीर ताणें हे दार काडून बाकीचे 5-6 जाणांक भितर मॅम, घेतले. बांदून कितून घातले? आनी आवय ती जाणटेली आसा, ती सकाळी 3क ती उठून आपल्याक च्या करता, ती च्या, तिजी च्या घेवन ते पिले. पियाले? आं, बरें. तेणी मागीर च्या ते केल्ली already. तिणें आपल्या खातीर केल्ली ती ते पिल्ले. मागीर फ्रीज उगडून एप्पलां खाली, संत्रां खाली, सो ते सगळे खावन. कितले एजीचे? ते सादारण 35 ते 40, 30, 35, 40. आनी कॉस्ट्यूम कितें अशें आशिल्ले. कॉस्ट्यूम? कॉस्ट्यूम म्हणजे तांचे कपडे सदांचे, पॅन्ट शर्ट, आनी तोंडाक तांणी सगळ्यांनी बुरखे घाल्ले, सो ते कळनाशिल्ले कोण. हत्यार आसली वांगडा? हत्यारां सुरयो न्ही. सुरयो आसल्यो. सुरयो आनी दाणे लोखणाचे. बांदून कितून घातले? बांदून शेतून दवरले? बांदून तांच्याच चादरी पिनून, तांचीच उशाची कवरां काडून तोंडान बोळे घालून बांदून, म्हणजे they couldn't speak, कळ्ळें न्ही? आनी हात पांय सगळे बांदून, तिजे तर जाणटेलेचे हात अशे फाटल्यान काडून बांदले. एप्रोक्सिमेट टोटल कितले ते गेले सगळे? स जाणां तरी आशिल्ले. ना मॅडम, हे भांगर आनी कॅश टोटल? ते आतां हिशोब अंदाजे. कोणें केला, हिशोब कोण ना, पूण at least minimum 30 to 40 lakhs आसपाक शकता. हय, सांगपाचें सांगपाचें कांय ना. It was, I think it was an accident, head injury जावं ना. मॅम, आता सीएम येवन गेलो. आईची एज 80. मॅम, आता सीएम येवन गेलो. CM सीएमान कितें एश्योरन्स दिला? कितें सांगलां मॅडम? सीएमान सगळे तांणी फूल हें केलां, सपोर्ट केला आनी police, I am really, I salute these police, they have done each and everything. कित्याक म्हाका खबर आसा, पुलिसांकूय खूब काम आसता आनी तांकां सारक्यो लिव सुद्दां कमी मेळटा. तें म्हाका सगळें खबर आसा because I was in government as a doctor. So they in fact I must thank police. 6 o'clock जे आयिल्ले ते अजून तांचे सगळे तांणी सिस्टमॅटीक रिकॉर्ड दवरला. आतां ते फुडें कशे गेले आनी कितें, एक गाडी घेवन गेले ते हांगच्यान, ताजी हांगची तांची गाडी घेवन गेल्या. सो तांणी ती गाडी खंय सोडल्या, फुडें कशें गेल्या तें आमकां कांय अजून खबर ना. सो होपफुली रोखडे मेळटले.